आज तारीख 15 16 17 16 16 15 या प्रेस कॉन्फरन्सींतल्या खातीर आपयता एक की जे रिजल्ट जिल्हा परिषदेचे आयले हे रिजल्ट खूप जाणांनी सोशल मिडियाचेर म्हणल्या की हे रिजल्ट अशें दाखोवन दिता की कोल एजिटेशन, एंटी कोल एजिटेशन, एंटी डबल ट्रॅकिंग एजिटेशन म्हादईचें डायवर्जन जालां ताजे विरुद्ध जे लोक उलयताले हाका सगळ्यांक हो एक ग्रीन सिग्नल. बेसिकली सरकार ही मॅन्डेट गोंय काबार करपाक वापरूंक सरकारांनी लावूंक जायना. म्हजे सरकाराक एक शिटकावणी आहा की जिल्हा परिषद इलेक्शन रिजल्ट्स जे आयल्यात हे रिजल्ट्स एक गोंयांत कोल हब करपा खातीर गोंयांत कोल कॉरिडॉर करपा खातीर ही मॅन्डेट न्ही. रेल्वेची डबल ट्रॅकिंग करपा खातीर ही मॅन्डेट न्ही. म्हादय व्हरून विकली कर्नाटकाक, म्हादय डायवर्ट करून दिली ताजे खातीर ही मॅन्डेट न्ही. सैम राखपा खातीर जे लोक झगडटात ते हारले असो ताजो अर्थ जायना. हे सगळे मुवमेंट जे आहात हे लोकांचे मुवमेंट, पिपल्स मुवमेंट्स which were been basically apolitical. हातून राजकीय आणि आमचे जे पार्टीज आहात, पॉलिटिकल पार्टीज पक्षांनी वचून थंय आपण पार्टिसिपेट जाले आसत पूण ते मुवमेंट्स पॉलिटिकल मुवमेंट्स न्ही. सो सरकाराक ही शिटकावणी की हो तुमकां ग्रीन सिग्नल न्ही गोंय व्हरून अडानीक नाल्यार जिंदालाक विकपाक. हे सरकारान पयलीं तकलेन धरचें. आज मुख्यमंत्री क्रेडिट घेता की हे आपल्याक जैत हे आपल्या खातीर. टू सम एक्सटेंट बीजेपी जैत जाल्यार म्हणून ताका क्रेडिट येताच पूण हार कोणा खातीर जाली ताची रिस्पॉन्सिबिलिटी कोणा तरी घेवंक जाय. ती कोण घेतलो तें कोणाक खबर. हांव काय ते राजकीय ते सगळे रॅट रेसीन गोवा फॉरवर्ड पार्टी had not participated in this election. We believe that this is an inconsequential election where powers are not given to Zillas and this is likely to lead to a spike in COVID cases eventually. काल नंदकुमार कामतीन म्हणिल्लें हा 20 तारीख मेरेन पळया ह्या इलेक्शना खातीर स्पायक जी जातली. जीएमसीचे डिनार म्हणल्यार पयर एक लग्ना खातीर 100 केसी जाल्यो जाल्यार इतल्या हजारांनी लोकांक एक हाडल्यात ताजे खातीर स्पायक जावची ना. आनी ती स्पायक जावची न्ही. आनीक हे इनकॉन्सिक्वन्शियल इलेक्शन म्हणून आमी हातूंत पार्टिसिपेटूच जावंक. पूण आमी आमचे आमदारांक आनी आमचे लोकल लिडर जे आहात तांकां फ्रिडम दिल्ली की तुमी तुमचे मतदारसंघांनी तुमकां जाय ते भशेन तुमी डिसिजन घेवचें कोणाक सपोर्ट करप कितें करप तें. आतां शिवोले आमचो आमदार बाब विनोद पालेकरान अशें डिसिजन घेतलें. ताजें पर्सनल डिसिजन आशिल्लें की ताणें काँग्रेसीक सपोर्ट केलो. काँग्रेसचो कॅन्डिडेट हो आपलो कॅन्डिडेट म्हणून अनाउन्स केला ताचे खातीर कॅनवास केलें. रिजल्ट कसो जालो की शिवोले काँग्रेस कॅन्डिडेट आमच्या आमदारान सपोर्ट केल्लो नंबर 3 आयलो. एज अगेन्स्ट दीस गोडवाले नवोच जो आमकां जॉईन जाला आनी आतां गोवा फॉरवर्डाचो वर्किंग प्रेसिडेंट आहा, कार्याध्यक्ष किरण खानावकर बाब, ताणें इलेक्शन सारकें आपूण स्वबळाचेर झगडटलो. आपूण काँग्रेस बिग्रेस कोण न्ही, आपूण
बीजेपीचे सारखे भाले किल्ल्यात वचून जवळटलो म्हणून जवळलो. ताचे बाब सतीश धोणाचे खेळ म्हणटे बुथाचेर ताका 100 वोटां परस चड लीड मेळ्ळी. सदानंद तांदवडेचे बुथाचेर तांदवडे वाडो म्हणटा ताका ऑलमोस्ट 150 मतांची लीड मेळ्ळी आणि तो 2080 मतांनी ताची बायल इलेक्शन जिखली. हाजो अर्थ असो जाता, सारांश असो जाता की काँग्रेसीच्यान आज म्हणूंक जायना की आमी थंय उबे रावले आनी आमची मतां कट केली जे ते म्हणपाचे म्हणून आमी इलेक्शनीक कॉन्टेस्ट करूंक नाशिल्ले. वोट कटर म्हणटाले ते बोट ते दाखयतात दुसऱ्याक ते दाखोवपाक आज तांकां चान्स मेळना. कित्याक एक्झॅक्टली ऑपोजीट ह्या इलेक्शनाची जर एक तुमी बरो अभ्यास केलो, पोस्टमॉर्टम केलो जाल्यार अशें दिसता की वोट कटर खूब कडेन काँग्रेस जाल्ली आहा. काल रोहन खोट्यान म्हणला की आपल्या मतदारसंघात जो कॅन्डिडेट पडला तो काँग्रेसी खातीर पडला वोट कटर. सो अशें हें सत्य परिस्थिती आहा. पूण हें कितें जालें तें जालें. आतां फुडें गोंय म्हणटा फुडें वचूंकूच जाय. आनीक 19 डिसेंबर लागीं येता. 19 डिसेंबर सेलिब्रेट करपाक 60 वर्सां सेलिब्रेट करपाक सरकारान एक डिसिजन घेतलो. आनीक पयलीं देशाचो प्रेसिडेंट रामनाथ कोविंदाक आपोवन एक प्रोग्राम स्टार्ट करतले थंय ते 100 कोटी रुपया मोडपाचे आहा. हे 100 कोटी रुपया तांणी सेंटरा कडेन मागिल्ले आहा. आता रीण काढून फेस्त करप, रीण काढून सण करप म्हणटले हे परफेक्ट एक्झाम्पल. सगळ्यांनी ते क्रिटिसायज केल्लें आहा. हांव जाल्यार ते तांचे मिटिंगेक तुका हांवें बॉयकॉट केल्ली. अर्दुकुटे ओपोजिशन म्हणजे खंयच ना. आनी म्हाका अशें ठाणपणान दिसता की जेन्ना गोंयांत 707 गोंयकार सरकारान बळी दिल्यात गव्हर्नमेंट नेग्लिजन्सा खातीर एक कोविड पॅन्डेमिकान मेल्यात 707 लोक. जेन्ना गोंयचे गव्हर्नमेंट आनी प्रायव्हेट एम्प्लॉईज आनीक धंदे आज त्रासान पडिल्ले आहात. गव्हर्नमेंटाचे मिसमॅनेजमेंटा खातीर गोवन लायव्स एंड लायव्हलीहुड्स आर एफेक्टेड अशें जेन्ना आसा, जेन्ना आमचे सैम आमचो एनवायरमेंट धोक्यान आहा, जेन्ना इश्कोलां द प्लेसीस ऑफ लर्निंग आर बीइंग इन्फेक्टेड because the government is refusing to hold online examinations. They want to start offline examinations by the 20th. I have been trying to call the registrar of Goa University from yesterday. ती फोनार म्हाका मेळना आनी फोन काडल्यार हें ती काडना फोन. म्हजो सारको एक I am urging the Goa University, don't fall prey to government propaganda. Don't put the lives of the students at risk and the teachers and their families at risk. 28 तारखेच्यान जो ऑफलायन एक्झामिनेशन स्टार्ट करूंक सोदतात त्यो तांणी रद्द करूंकूच जाय. आनी सरकार जे हे आपले जिल्हा परिषद इलेक्शन जिखलां तेंचे दाखोवंक सोदता की आमी सगळे करता ते सारके करता. हे सारके करपाचें कांयच हातून हें ना. सरकार ही जी सेमी फायनल आमी म्हणूंक लागल्यात ते थोडे मिडियान आनी थोड्या आमदारांनी तांच्या ही एक सेमी फायनल म्हणल्या. ही सेमी फायनल ते जिखल्या मॅच फिक्सिंग करून हे क्लियर कट सगळे गोंयचे जनतेक खबर आहा. आनी मॅच फिक्सिंग करून केल्ली सेमी फायनल जिखप हाजो अर्थ फायनलूय मॅच फिक्सिंग करूंक मेळटली अशें कांय ना. एवरी डे इज नॉट अ संडे. आनीक गोंयचे लिबरेशन एक हिस्टॉरिक इव्हेंट. I come from a family that has been part of the liberation struggle. I am also proud of the tricolor. पण गोंयचे लिबरेशनाचो हो एक हिस्टॉरिक इव्हेंट जो सरकार आपल्या राजकारणा खातीर आनी आपली स्कॅमां सेलिब्रेट करपा खातीर जो करता, instead of commemorating it for our frontline warriors जे आमकां पॅन्डेमिकांतल्यान लिबरेशन करूंक फुडें काम करतात, हे जे सरकार करपाक तयारीच दाखयना.
सरकार मोल्या रान मारून परवानगी दिता. आमची हिंदू संस्कृती म्हणटाली झाडाक देव मानपाची. सगळ्यात व्हडलें स्थान आमचे धर्मान आहा म्हणटा ते झाडाचे. वनराई म्हणटा ते कॉन्सेप्ट आमच्या धर्मान आहा. हिंदू सरकार म्हणून सांगपी लोक हे ऑलमोस्ट 1 लाख झाडां मारपाक परमिशन दितात. एक बायोडायव्हर्सिटी हॉटस्पॉट कव्हर करपाक फुडें सरलेले आहा. जे स्थानिक तांच्यो कम्युनिटीज आहात जंय हांगा IIT आसत आनी कितें आसत ताका एविक्ट करून डिस्ट्रॉय करपाक फुडें सरलेले आहा. जे कोळसो गोंयांत हाडूंक जाय कित्याक 1,500 फॅमिलीचे पोट ताजेर आहा म्हणून सांगूंक फुडें सरल्यात. हे एक्चुअली सेकंड कोलोनायझेशन गोंयचे सेलिब्रेट करून फुडें सरले आहा. कोलोनायझेशन म्हणजे कोलोनायझेशन. हे हांवें प्रेसिडेंटाक एक लेटर बरोवन धाडिल्लें आहा. हांवें ताका अर्ज केला की तूं येवं नाका गोंयांत. तूं अदरवायज एक सिंपल एक हंबल बॅकग्राउंडांतल्यान वयर सरलो मनीस आसा आनी गोंयकार आमी बी तशेंच. पूण जेन्ना गोंयचो सरकार आमची जीवन लायनी म्हणटली मानता म्हादय ती डायवर्ट करून दिता आनी एट द सेम टायम सेलिब्रेट करूंक सोदता. वॉट इज देयर टू सेलिब्रेट? कितें आमी सेलिब्रेट करूंक सोदतात? सो म्हाका दिसता चीफ आमचे प्रेसिडेंटान हांगा येवंक जायना. आमचो पक्ष is asking for to be excused from the upcoming celebrations, and this is a decision not taken out of disrespect for liberation, but rather on the principle to stay on the right side of the people's side. लोकांच्या साइडीन आमी रावल्या and we will not be participant in these celebrations because these celebrations are the celebrations for the diversion of river Madai. These are the celebrations for making Goa a coal hub. These are celebrations for double tracking, which is linked to coal. This is celebration for mismanagement of the pandemic, including forcing the students to have offline examinations when online is the new normal. So, आज खातीर हांव बाब रामनाथ कोविंदाक 19 तारखेक गोंयांत येवचें न्ही म्हणून ताजे कडेन हांव आग्रह करतां आनी हें लेटर तुमकां हांव ताजी कॉपी दिता. Yes, कितें हांव झेडपी इलेक्शनाक काल मधल्या पार्टीन बरेचशे वोट्स घेतले आनी कॅन्डिडेट निवडून आयले. सो येणाऱ्या काळात ती अशी हे जावपाक शकता काय म्हणटा? आम आदमीचो कॅन्डिडेट जंय जिखला थंय म्हाका दिसता लोकांनी एक सरकारा कडेन कॉम्प्रोमायज जाल्ले लोकांक धडो शिकोवया अशें म्हणून ताणें विचार केला. कॅन्डिडेट जिखप इज सिग्निफिकंट. ताजो अर्थ दुसरे कडेन आम आदमी पार्टीन जी मतां कट केल्या दुसऱ्यांनी ताजे खातीर ताका कंडून करून येता अशें न्ही. गोंयचे लोक हुशार, बाणावलेचे लोकूय बी हुशारच. जेन्ना तांकां सांगलें की फातर वचून दवरल्यार थंय निवडून हाडूं येता म्हणून तेन्ना ह्याच लोकांनी शिवाचेर मत मारून लूच फेरावाक खूब वर्सां पयलीं निवडून हाडिल्लो. तेन्ना आमी जावंक वचून नाशिल्ले. सो थंयचे लोक हुशार, गोंयचे लोक जनरली हुशार. जे कोण सेट जाले सरकारा कडेन, जे कोण सदांच सेटिंगां करतात आनीक तांचो कमिटमेंट क्लियर कट ना तांकां म्हाका दिसता फुडें राजकारणांत स्थान ना. आम आदमी पार्टी थंय पर्याय म्हणून तांकां दिसली कित्याक दुसरे जे ऑप्शन्स आशिल्ले ही ऑप्शन सेटिंगाची ऑप्शनां म्हणून सामकें सिद्ध जाल्लें. म्हाका दिसता ताजे खातीर तांकां हें मेळ्ळां. पूण तांकां क्रेडीट दिवचेंच पडटलें कित्याक जिखता ते मनशाक क्रेडीट दिवंक जाय. ताजो अर्थ अशें न्ही की सगळ्या कडेन आम आदमी पार्टीक कितें रेड कार्पेट घालान तुमी हांगा येवचें अशेंय ना. फायनली ते रावन
रिझल्ट कितें येतलो ते खरेंच कोणा खातीर उबे रावतात तें बी लोक तकलेन लोकांचे आसना आनी इट इज नॉट अ क्लियर हें की आनी ताणी जी पब्लिसिटी ब्लिट्स क्रीक चलयल्या मिडियाक धरून केदी व्हडली ब्लिट्स क्रीक तातूंत एक सीट व्हडलें न्ही आमी कांय करनासतना 4 एसेंब्लीचे सीट हाडिल्ले 3 एसेंब्लीचे सीट हाडिल्ले जेन्ना सगळे गोंयभर तांचे एड हे बॅनरां बशिल्लीं की 35% मतां घालून पडली मागीर कितें जालें तशें ना तें पूण थंय जे जिखल्या थंय ते पर्याय म्हणून दिसलो ऑल्टरनेटीव जाय हें हांव तेंच म्हणटा जाणत जावन खूब जाणांनी खूब लोकांनी एक क्लियर ऑल्टरनेटीव लोकांक दिवपाक जातालो जो आक्रोश रस्त्याचेर आहा तो मतदान करतना ते मतपेटीन पावोवपाक जे काम करूंक जाय आशिल्लें तें मुद्दाम करूं ना ताजे खातीर लोकांनी बीजेपीक निवडून दिले दुसरें म्हणल्यार लोक आपली कात राखूंकच सोदतात लोक कोणा बरोबर रावतात जो क्लियर कट आपली कात राखूंक सोदना ताका आपली लिडरूच जर आपली कात राखूंक लागलो जाल्यार लोक तुज्या खातीर आनी कित्याक फुडें येतले सो लोकांनी आपली हुशारी चलोवन आपली तकली चलोवन मत मारला विजय इन Sunset तालुका आप contested 6 36 and in 6 they got 18.18% votes. So don't you think that considering the last Lok Sabha elections this is a significant rise? It is surely significant. Anything above 15% of the vote is a significant political development. But one thing has to be understood that even in the last election, when AAP contested the election, they have got 10% of the polled vote. So it is not significant as a progress. It is significant because Alice Gomes has gone out, a new team has come in, a new rebranding has happened. So that is a significant thing. But mostly it has happened, I can attribute it to a lack of political alternative being available to the people, for which the blame stops at the door of the principal opposition party. चूक तांची जेन्ना आमचे लोक तयार आशिल्ले आमी खंय म्हणटाले आमी तुमकां उडयतले म्हणून आमी म्हणीत नात न्ही पूण काँग्रेस दाखोवंक सोदताली कितें की ना आमी तुमकां सगळे आमचीच मतां न्ही सो ती घमेंडी घेवन आज वचूंक जायना कोणाचो प्रेस्टीज आनी कोणाचो इगो cannot come in the way of people's aspirations. And clearly it was obvious कि हे चलता आणि तुम्ही एक नात. So they said, okay, let's try for something new. विजय कोळसो नका आंदोलनाची सुरुवात चांदर झाली चांदर गिरदोली त्याचा चांदर आणि गिरदोलीच्या लोकांनी त्याचा हे केल्याने लोक जमिल्ले बट इन गिरदोली बीजेपी got 50% of the poll votes. What may be the reason? See, it is a stamp of disapproval against opportunistic politics. जो की आलमा जो गोवा फॉरवर्ड पक्षान आशिल्लो ताका उखल्लो. He has been actually sort of sneaked out from our party, trying to use that popularity of a Congress. His sentiments सदांच काँग्रेसीक आसता आनी एक बरो खळेगार हेवीवेट तो येतो आपशीच जिखतले ते हेवीवेटान कितें केलें तो हेवीवेट ऑपॉर्च्युनिस्ट तो सरकारान आमी आसतना आकाश जालो आमी पयतो तो थंय गेलो हांव लोकांक कॉंग्रेच्युलेट करता दोडो शिकयलो सारकें तें दाखोवपाकूच जाय आसलें ऑपॉर्च्युनिझम हॅज नो प्लेस इन पॉलिटिक्स. आय एम नॉट सेइंग दॅट गोल्ड एज्युकेशनाचेर एनीथिंग it is on the leadership. If at the epicenter of this agitation you cannot save a seat, and if it goes to the BJP, it is lack of cohesion in that party. ताणी कितें केलां फक्त चांदरा आनी हे मतां घेतल्या ते सायडीन भाडे हेजे पडटा थंय ते करूंक सोदना. He does not want to spend his time and energy. I am not saying money, I am saying time and energy. Why? Because ते आपल्या घरान सो ताका लागता ते तो करता आनी थंय दुसरो कोण आहा तो मिसिंग इलेक्शन अशें करून इलेक्शनां जिखनात. इलेक्शनां जिखपा खातीर सेल्फ सॅक्रिफायस जाय. आमचे 3 सीट ओगीच येवंक ना ते हांव सालिगांव चियोले वचून राविल्लो थंय
ऍट अ ह्यूज कॉस्ट टू मी ऑल्सो. म्हाकाय म्हजी मतां कमी जाल्या म्हणून. पण दुसऱ्या खातीर जर तूं काम करतलो लिडर जाल्यार तूं जिखूंक शकता. हे आपले जर आपूंक सोदतात आनी सारखे आयते वेळार नागोबा जावंक सोदतात तशें जायना न्ही. लोक आमकां मागीर धडो शिकयतात. आनी म्हाका दिसता इलेक्शन आर लेवलर. इलेक्शन तुका सारकें तुका मत बीन मारला तो समजून न्यूट्रल करता तुका. आतां हाका जो मारला आमच्या मुख्यमंत्र्याक तो पडतो पडतो म्हणिता पीपल हॅव कॉन्फिडन्स इन माय लिडरशीप. आय हॅव कॉन्फिडन्स इन माय लिडरशीप. कालची टाइम्स ऑफ इंडियाची न्यूज पळयली. कालची न्यूज जी कंटिन्यू जाल्या इंटरव्यू गोज इन टू पेज. मुख्यमंत्री म्हणटा आय हॅव कॉन्फिडन्स इन माय लिडरशीप. अरे इट इज पीपल हू शुड हॅव कॉन्फिडन्स इन युअर लिडरशीप, नॉट यू शुड हॅव कॉन्फिडन्स इन युअर ओन लिडरशीप. पण तो म्हणटा ते. सो हे जे ताका सगळें मारलं माथ्याक हे कित्याक मारलं? ते ताणी मॅच फिक्सिंग केल्या. मॅच ही सुरवात जाली सांकवाळे. सांकवाळे अनुपच जालो सीट. कसो जालो? सीट अनुपच जावप म्हणल्यार कितें जालें? ही ओल्डस्ट नॅशनल पार्टीचो कॅन्डिडेट ना जालो. कितें? व्हॉट इज दिस सिम्टमॅटीक? खंयचें इलेक्शन जिखताले तुमी? तुमी सुरवातूच केली पनवतीन. असली पनवत जर स्टार्टिंगाकूच लागता तर आमी जिखतले कशे? तुमचो कॅन्डिडेटूच जर धांवन वता जाल्यार आमी कितें उरलें? सगळ्यांत व्हडली डिफीट इज कॅन्डिडेट धांवन वचप. इलेक्शन हारप ही डिफीट न्ही. आज तुका सांगता 40 ते 50% वोट घेवन बीजेपीचे कॅन्डिडेट जिखल्यात. हाजो अर्थ कितें? 60% वोट ताका पडूंक ना, जे आयदर पॅन्डेमिका खातीर येवंक ना ओ बिकॉज ऑफ अ लॅक ऑफ पॉलिटिकल ऑल्टरनेटिव्ह ते येवंक ना. सो वचून मेरेन ऑपोजिशनाक चान्स आहा. This defeat of the opposition in the Zilla should teach a lesson to us how to make our path forward. And I feel it is an inspiration. It is a good event. ताका एक बरें फाउंडेशन कशें वापरूं येता. भिवपाची कांय गरज ना हाजेर की आमी जालें सोडलें म्हणून आमी. अशें कांय ना तें. बीजेपीचे कॅन्डिडेट जे जिखल्या ते 40% मतां घेवन जिखले आहा. हाजो अर्थ 60% लोक येवंक ना जाल्यार तांकां मोबिलायज करूंक ना. काँग्रेस पार्टीन चड करून साश्टी मोबिलायजेशन खंय जाता? इलेक्शनाक विदाउट मोबिलायजेशन इलेक्शन जाता? तूं घरान बसला जाल्यार लोक येवन वोट मारतात? लोकांक हाडूंक जाय मरे. हें सदांच सगळ्यांक खबर आहा गोंयांत. ते करूनासतना कशें जिखताले तुमी? ओगीच कोळशाचें एजुकेशन आहा म्हूण तुमी जिखतले? अशें जायना न्ही. कोळशाचें एजुकेशन राजकीय हें न्ही. एजुकेशन न्ही तें. इट इज अ पीपल्स एजुकेशन. It has nothing to do with politics. So that cannot be. Congress cannot ride a crest of a wave of discontent. No. You be sincere first. If you are sincere, if you are seen to be not in hand in glove with the ruling, then people will be with you. हे hand in glove म्हणटा ते सगळ्यांत व्हडलें दुयेंस गोंयांत जें लागलां तें. हे लिबरेशन डेचेर जाता पळय. आता हांव स्वागत करता दिगंबर कामतीन स्टेप बॅक मारला. पूण वचपाचो निर्णय द्यायचा. वचप न्ही ना. अरे तूंच म्हणटा की रीण काडून फेस्त करता, रीण काडून सण करता काय म्हणून. आनी मागीर तुमी कशें वतात थंय? तुमी गेले म्हणटकच यू आर पार्ट ऑफ द डिसिजन मेकिंग. आनी प्रमोद सावंतान सांगलें कशें? सावंत बरें. तुमचे एक कोण गोळा काडटा. सो हांव एकलो पिसो म्हणटा भोगता म्हणटा तो. पण अशी जावं ना. तुम्ही इफ यू हॅव द करेज ऑफ युअर कन्विक्शन स्टँड फॉर इट. जावं दी बरें कितें जाता तें. हारपाचें जाणा मरे. वर्गात हार म्हणून असो लिपून ताचे कडेन बरो जावन कितें हाडटा? कित्याक हाडटा तें? म्हणून पॉलिटिकल पार्टीज शूड हॅव करेज ऑफ कन्विक्शन, नॉट कन्विनियन्स ऑलवेज.